आयज आमकां जे आमचे डेलिगेशन आसा तांकां तेणें आपयल्लें आयज थंय तेज्या जे घरा कडेन रेजिडंसार आमची तेजे कडेन मिटींग जाली आनी आमचे जे इश्यूज आसा आमचो जो जे बंधाऱ्याक लागून जे जे आमी इतले दीस बसले आनी आमी कित्याक लागून हे ओपोज करता हें आमी ताका सविस्तर सांगून दिल्लें आसा आनी तशें आमकां तेंचे कडल्यान एक एश्युरन्स येयला की हे 2 दीस भितर कितें तरी आपूण ह्या इश्यूचेर कितें तरी तोडगो काडटा आनी हो इश्यू खंय तरी रिजॉल्व करपाचो आपूण प्रयत्न करतलो अशें म्हणून आमकां तेणें एक आश्वासन दिल्लें आसा. आणि त्याच्या अशा उलोवण्या वयल्यान कितें दिसलें, सरकार इंट्रस्टेड आसा वा ना अशें? आमकां तरी तेजे जे आसलेले ते एक पॉझिटीव आसलेले आमच्या फेवरान पॉझिटीव तेजे फिडबॅक मेळ्ळो आमकां. ते दिसलें की तो आमच्या ह्या जो बंधारो हे लोकांचो जो मागणी आसा त्या वटेन आसा अशें आमकां तरी तेज्या उलोवण्या वयल्यान दिसलें. आतां मेन कितें आमकां हो बंधारो स्क्रॅप जावपाक जाय. आमी ताका क्लियरली सांगलां की बेगींतल्या बेगीन जे आमकां ह्या बंधाऱ्याचे आमकां स्क्रॅप लेटर दी. आतां जितले बेगीन ते आमकां दितले तितले चड ह्या लोकांचो विश्वास तेंचेर उरतलो. आणि तशेंच पयर तुमकां प्रेजेंटेशन आसलें तेन्ना WRDच्यान ते सांगलेलें की ते खड्डे आहा ते पुरोवन दितले. कितें जालां बी? सोमार ते मंगळार 2 दिसाचो टायम मागलेलो तेंच्यांनी ते ऑफिशियली थंय येयल्ले. सो तेंचे आनी जे लँड ओनरा भितर तेंचो कितें डिस्प्यूट आसा तो आमकां कांय खबर ना आनी तितून आमचो कांय रोलय ना कित्याक दॅट इज बिटवीन WRD आनी तो लँड ओनर. सो आमकां आमचो बेजिकली डिमांड आसा की तो पीट पुरोवपाक जाय. तो कोणेंय पुरोव नाल्यार तो कसोय पुरोव. सो ते एक तर WRD कितें मशीन घेवन येयल्ले म्हणून आमी आयकलां की थंय तेंच्या भितर लँड ओनर आनी तेंचें कितें जालां. बट तो एक्झॅक्टली आमकां तेंचें कितें तो फॅक्ट आसा ते आमकां खबर ना. सो ते तेंकांच बेटर खबर आसतलें जे लँड ओनर आसा आनी जे WRD. एक असं त्यांच्यानी मिळून आपले सगळे म्हणणे आणि डिक्टो म्हणजे ते डे 1 पासून आतापर्यंतचो जो तांचो धरणे आंदोलन आणि तांचे संदर्भात टेक्निकल जे कितें सगळे तांचे भंय आणि तांचे कितें वास्तव आसा तें सगळें तांचे कडेन मांडलें. आनी त्या संदर्भात हांवें तांकां सांगलां की परत एकदां ह्या हातूंत भितर हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतां, मिनिस्टरा कडेन उलयतां, कन्सर्न सगळ्या कडेन एकदांच उलयतां. कारण शेवटी अदरवायज हे सगळ्यो गजाली टॅक्निकल आनी त्यो आसा त्यो मुख्यमंत्र्याक खबर आसा आनी तो प्रश्न आसा कितें तो सुटावो करतले आनी तांकां योग्य आसा तो तांकां न्याय जस्टीस तांकां मेळचो. पण खंय तरी तांकां प्रेजेंटेशन दिवपाक WRD तेय खंय तरी तेंचे आन्सर करपाक फेल जाल्ले. कितें दिसता तुमकां अशें? कशें आसा की म्हाका टॅक्निकल पॉयंटाचेर हांवूय तितलो एक्सपर्ट न्ही. जर एक्सपर्टच जर त्या टायमाचेर जर तांकां जर तांच्या प्रश्नाची उत्तरां जर दिवंक जर शकले ना देन इट इज अ फेलर फ्रॉम अवर पार्ट. सो तें हांवूय ओपनली मान्य करतां आनी तातूंतल्यान तें तांचे कडेन जालें एकदां आनी तांणी मुख्यमंत्र्या कडेन बसका करची. सुप्रिटेंडिंग इंजिनियरा जालां की ऑलमोस्ट 60 CR सुमार अशें की लॉस काय म्हणून जर स्क्रॅप जालो जाल्यार म्हाका त्या संदर्भात म्हाका कांयच खबर ना. पण जितलें म्हाका कळटा जर तर 60 crores जस्टिफाय करपाक म्हजे कडेन कांय डॉक्युमेंटेशन ना आनी ताजेर हांव उलोवपाक आय एम नॉट द रायट पर्सन टू टॉक ऑन दॅट पर्टिक्युलर